Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. गेली 2 वर्सां कोरोनाक लागून बरेच इव्हेंट जावंक पावले ना आणि आफ्टर लॉंग गॅप ऑफ 2 years आमी परत हो टुर्नामेंट आतां करता. मिडिया म्हटलें की सगळ्या हितून बिजी आसा, तरी आतां 2 वर्सांनी हो टुर्नामेंट जाता म्हणून सगळ्यांक बरी उमेद आसा आणि बरे रिस्पॉन्स मेळ्ळा. 10 टिमी मिडिया म्हणजे प्रिंट मिडिया एज वेल एज इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे हितून सहभागी जाल्ले आणि हो टुर्नामेंट बरो आमकां ऑर्गनायज करपाक GCA आणि स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आमचे मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे हाणें आमकां बऱ्यापैकी हेल्प केला आणि बरे एन्थुजियास्ट असे सगळे सामके उमेदीन आसा हो खेळपाक आणि बरे भशेन हो टुर्नामेंट जातलो. इंटरमिडिएट टुर्नामेंटा आजपासून सुरवात जाली. हो टुर्नामेंट GCA ग्राउंडार खेळटात. टोटल 10 टिमींनी टुर्नामेंटात भाग घेतला. लास्ट 2 वर्सां हो टुर्नामेंट जावन आशिल्लो बिकॉज ऑफ कोवीड.